हॅलो बाब, फाल्यां 60th लिबरेशन डे गोंयचो कशें पळयता तुमी सण? गोंयचो 60वो मुक्ती दीन, जाका आमी गोंय लिबरेशन डे, हाचे हांव गोंयकारांक सगळ्या समस्त गोंयकारांक हार्दिक शुभेच्छा दिता. 19 डिसेंबर 1961 ह्या दिसा गोंय स्वतंत्र जालें, पोर्तुगीज राजवटीच्यान मुक्त जालें. आनी आज फाल्यां आमी गोंयचे 60वो वर्धापन दीन, वाडदिवस जाका म्हणटात, तो आमी फाल्यां मनयतात. आमचे देशाचे राष्ट्रपती रामनाथ कोविंदजी ताका मुद्दम हाजीर आसतले. गोंय गेली 60 वर्सां वेगवेगळ्या पावंड्याचेर आपली उदरगत करीत आसा. मागीर ते आपले एज्युकेशन आसत, विकासाचें आसत, डेव्हलपमेंट आसत, अशें मोठ्या प्रमाणान सबंद गोंयभर बऱ्या तरेची उदरगत जायत आसा. गोंया भितर एक वैशिश्ट आसा की गोंयांत सगळे जाती धर्माचे लोक एक भशेन वागतात. आनी गोंय सादारण 1987 भितर गोंयांत स्टेटहूड मेळ्ळें आनी एक बऱ्या तरेचें काम गोंया भितर चालू आसा. हांव गोंय मुक्ती दिनाच्यो सगळ्या गोंयकारांक हार्दिक शुभेच्छा दिता. आनी एक सगळ्यांनी कोविड-19 सारकी महामारी आसून सुद्दां सगळ्यांनी ताचे आपापले मास्क आसत, सॅनिटायझर आसत, ताचो वापर करून गोंय मुक्ती दीन सबंद गोंयभरल्या लोकांनी मोठ्या प्रमाणात मनोवचें अशें हांव लोकां कडेन मागतां. कशें पळयता की हे वर्सभर कार्यक्रम जातले ह्या विशयाचेर? 60वे वर्धापन दिन हाचे म्हणटकच गोंय सरकारान एक वेगळ्या पद्दतीन सबंद वर्सभर वेगवेगळे कार्यक्रम सेलिब्रेट करप अशें ठरयिल्लें आसा. फाल्यां आमचे माननीय राष्ट्रपती कोविंदजी हांच्या समक्ष वेगवेगळे गोंयचो वेगवेगळे कल्चरल प्रोग्राम्स जे आसात ते तेंच्या बरोबर सादर जातले. आनी गोंयभर वर्सभर सबंद गोंया भितर त्या वेगवेगळ्या गांवांत आसत, वेगवेगळ्या स्कुलान सगळ्या हाच्या पर्यंत आमचें गोवा लिबरेशन जें जाल्लें आसा तेचें एकूण चित्र जें आसा तें मागीर एज्युकेशनाच्या संदर्भाचो आसत. ह्या सगळ्या हातूंतलें सबंद वर्सभर गोंय सरकारान मनोवप अशें ठरयिल्लें आसा.